ती आपूण आनी आपलो भाव निवडून आयल्या पुरो बाकीचे खंय गेले म्हणून कितें खड्ड्यान पडूं ना जाल्यार ते कितें जावं तेका बाकीच्यांचे कांय पडलेलें ना. तेन्ना बॅगां आहली आसतलीच न्ही तूं ती आतां बॅगांक उलयता. लागूनच तेणी तर टीएमसी युती केली न्ही. पळय जे पळय लोक आयले पळय ते सुदीन ढवळीकरांनी जितून तांकां निवडून हाडूंक ना ते स्वताच्या बळाचेर निवडून आयल्या. MGP म्हणून न्हू एमजीपी म्हणून निवडून येवंक ना कोण एमजीपी म्हणून सुदीन ढवळीकर एमजीपी म्हणून निवडून येता तो आपूण दीपक कित्याक पडलो तर. अरे तो समजा जर त्या हेज्या बरोबर जर युती करिना टीएमसी बरोबर जाल्यार दीपक ढवळीकर निवडून येतलो आहलो, नरेश रावळ निवडून येतलो आहलो, केतन भाटीकार निवडून येतलो आहलो आनी दोग जाण निवडून येतले आसले. अरे पयशे मेळटा म्हणून कितेंय करता. आतां तो लोकांक समज जर खंयच्या पक्षाक मतां मारता जाल्यार ती मतां मागता जाल्यार मतां मागच्या पयलीं हांव तुका सांगता मतां मागच्या पयलीं ज्या पार्टीक मागता त्या पार्टीन ताका कितले पयशे दिले हे लोकांक पयलीं सांगचें पडटलें. तो कितें घेतल्या शिवाय कांयच उलयना. घेतल्या म्हणटा घेतलेच आसतले तो घेतल्या शिवाय कांयच उलयना. यू आर मेकिंग एलिगेशन्स अगेन्स्ट अरे एलिगेशन न्ही ही सामके वस्तुस्थिती आसतली घेतलेच आसतले तो घेतल्या शिवाय उलयत ना. नाल्यार तुका दुसऱ्याचेर हें करपाची गरज ना टिका करपाची गरज ना न्ही. तूं कोणाक सपोर्ट करता तूं खंयच्या सरकाराक सपोर्ट करता तूं लोकांचेर कित्याक उलोवपाक जाय. हां तूं इतले दीस ते म्हादयचेर उलयतालो आनी कित्याचेर उलयतालो म्हणजे त्या कोण इलेक्शन हें करप स्टंट करप ते कित्याक उलोवपाक जाय लोकांचेर. तूं एका खंयच्या हेजेर तूं टिकून आसा म्हादयचें कितें जालें तें सांग म्हाका मागीर कितें उलोवंक जाय. सो 2022 तुमचे जे डिसिजन आशिल्ले टीएमसी वांगडा जावचे ते एमजीपी काबार करपा खातीर आशिल्ले सुनील ढवळीकराचे. एमजीपी काबार करपाक अशें म्हणना पूण तेका कशें आसा ती आपूण आनी आपलो भाव निवडून आयल्या पुरो बाकीचे खंय गेले म्हणून कितें खड्ड्यान पडूं ना जाल्यार ते कितें जावं तेका बाकीच्यांचे कांय पडलेलें ना. तेन्ना बॅगां आहली आसतलीच न्ही तूं ती आतां बॅगांक उलयता. लागूनच तेणी तर टीएमसी युती केली न्ही.